Like, subscribe, and get notified. शिंगो फुलोंग राया पावरे हरी शेबईचा बावलं पावलदारी फुलदाश चढायचा माथ्यावर शिकण्याचं भार वाढायचा काजींच्या चौरार कोगुळ गायता ओसय ओसय तुका पैता घुमटाच्या चावीतर हातात होता नशे खोलायचा घुमटाची धाम गोयचे वारे गोयची झाडा पेडा आणि दर्याची ल्हारा गायतात ओसय ओसय ढोलतात एकाच ढोलाच्या तालार घुमचे कटर घुम गोंय सज्ज जाला गोंयकार फेटे मारून तयार जाल्यात गोंयचो शिगमो फुलोवपाक डिपार्टमेंट ऑफ टुरिझम गोंय सरकार घडोवन हाडटा शिगमोत्सव 2026 5 मार्च ते 18 मार्च मजगती गोंयच्या वेगवेगळ्या शारांनी हो उत्सव जातलो चलात तर एकठांय येवन गोंयच्या सांस्कृतिक गिरेस्तकायेचो आनंद घेवया मनोवया शिगमोत्सव 2026. The primary health center is in a pathetic condition. There are few medicines, shortage of staff, no X-ray technician and nurses double up when the technical personnel are absent. This week there was shortage of insulin for 2 days, due to which the diabetes patients suffered. The health officer said she could not send the ambulance to get the insulin, so she sent her private vehicle to fetch the insulin. Sangam is the biggest taluka in Goa. The new PHC, which was ready about 8 months back, is still not inaugurated. हांव आसा सांग्यावयल्या प्रायमरी हेल्थ सेंटराचेर आनी ह्या प्रायमरी हेल्थ सेंटराची परिस्थिती पळोवपाक गेली सारकी बिकट आसा हांगा सारक्यो वखदां मेळना तशेंच हांगा स्टाफाची कमी आसा तशेंच सपोज एक इन्सुलीन जाय जाल्यार कितले ते दीस रावपाक पडटा डायबिटीक पेशंटाक तशेंच हांगा एक्सरे टेक्निशियन जे आसात तेंची शॉर्टेज आसा आनी हांगा सगळे स्टाफाची शॉर्टेज आसा आतां 1-2 दीस जाले खंय तरी कंप्लेन येताल्यो की हांगा मेडिसीन सारकें मेळना इन्सुलीन जे डायबिटीक पेशंट आसात ते खंय तरी इन्सुलिनाक लागून हांगा कितलेशे वेळ रावन वयताले आनी खंय तरी तेंची गैरसोय जाताली तांकां कसलीच मेडिसिनां मेळनासलेली मागीर खंय तरी आयज मेडिसिनां हाडल्या पूण ती मेडिसिनां आसात ती रोकडीच काबार जाता आनी खंय तरी ती परत येता म्हणल्यार आनीक कितलेशे दीस ह्या लोकांक रावपाक पडटा तशेंच हांगा एक्सरे टेक्निशियन जो आसा तेजी डिमांड जी आसा कितले म्हयने जाले तरी सुद्दां ही कंप्लीटूच जायना मदीं येता मदीं गायब आसतात अशें हें सगळें हांगा वेव्हार चल्लेलो आसा तशेंच हांगा समज लॅब टेक्निशियन समज लिव्हेर गेलो जाल्यार खंय तरी नर्शीक सांबाळपाक पडटा ते खंय तरी एक ट्रेनींग आसना तरी सुद्दां तांकां खंय तरी तें काम करपाक पडटा हांगा फार्मासिस्ट ना एकूच फार्मासिस्ट आसा आनी तो ना जाल्यार खंय तरी नर्शींग बसोवक पडटा अशें हें सगळें हांगा कारबार चल्लेलो आसा काल मातसो सांग्यार बोवाळ जालो की तुमचे PHC जे इन्सुलीन म्हणटा डायबिटीजाचे वखद तें खंय तरी अवेलेबल ना म्हणून कितें जालें एक्झॅक्ट हय आमी आमचे DHSांक अवेलेबल नाशिल्लें म्हणटगीर आमी इंडेंट धाडत आसात फेब्रुवारी जानेवारी 28 धाडलें मागीर फेब्रुवारी 4 तारखेक धाडलें फेब्रुवारी 10 तारखेक धाडलें 18 तारखेक धाडलें एवरी वेनसडे धाडटा आमी इंडेंट आनी आमकां ना म्हणून येता नॉट अवेलेबल म्हणून आज हांवें फोन केल्यार अवेलेबल आसा म्हणून कळ्ळें पूण आमकां एम्बुलन्स धाडूंक मेळना कित्याक ती आमकां पेशंटा खातीर जाय म्हणून आतां हांव म्हजी पर्सनल गाडी धाडटां म्हजे ड्रायव्हराक घेवन आनी इन्सुलीन हाडटां लोकांक सांग्यावेल्या लोकांक कांय भिवपाक गरज ना तांकां इन्सुलीन मेळटलें तांणी अवश्य येवन घेवचें आज गाडी धाडटा म्हणटकीच फाल्यां ना जाल्यार सोमारा येवन व्हेल्यार जाता अवेलेबल आसतलें आसा म्हणून म्हाका आमची डेप्युटी डायरेक्टर शाहिनान सांगलां फोन करतगीर म्हणून असो प्रॉब्लेम परत जाता कित्याक लागून अशें आतां तांणी अवेलेबल करूं जाय न्ही आमी तांचे कडल्यान प्रोक्युअर करपाचें बफर स्टॉक आशिल्लो तो सुद्दां सोंपता आमचो लोकांक डिमांड चड आसा म्हणटकीर आमकां एकदां चड थोडें मेळटा सगळें मागिल्लें मेळना आमी 100 मागल्यार एकदां 20च मेळटा आमकां म्हणटकीर तें सगळ्या लोकांक पावना मागता तें मेळ्ळ्यार आमकां सारकें पावतलें मागता तें मेळना आमकां 100 मागल्यार 20च मेळटा तशें आसता दुसरें म्हणल्यार कितें तुमचे कडेन सद्या आतां PHC एक्सरे टेक्निशियन अवेलेबल ना खंय तेजे बद्दल हय आमचो एक्सरे टेक्निशियन ना आमी हे प्रत्येक फावटी लेटरांनी कळयलां आनी मागलांय बी म्हणल्यार आतां एक्सरे टेक्निशियन निदान दुसरे कडचो 1-2 दीस तरी धाडा अशें म्हणून सुद्दां आमी रिक्वेस्ट केल्लें
पूण आमकां मेळ्ळो ना. अजून एश्युरन्स काय मेळना तुमकां? ना एश्युरन्स काय मेळ्ळो ना. म्हणजे लोकल कोण मिनिस्टर जावं MLA जावं तेंचे आमी सांगलां, सरान आमकां एश्युरन्स दिलां की मेळटलो म्हणून. आनी तो पर्यंत आतां सद्याक तशें केसी येयले जाल्यार कितें करता तुमी? आमी एक तर सावड्डे धाडटात नाजाल्यार मडगांव. सद्या खंय सांग्याचे PHC आसा तितून खंय इन्सुलीन अवेलेबल ना, हें मेडिसीन अवेलेबल ना, तेजेर तुमचें कितें म्हणणें आसा? हो इश्यू जाल्लो आसा. बाजारांत लोक उलयतात की डायबिटीस जे पेशंट येतात तांचे इन्सुलिना खातीर तांकां भरपूर प्रॉब्लेम जाता. तेन्ना हांव बाब विश्वजीत राणे आमचो हेल्थ मिनिस्टर हाजे कडेन मागता हो पळय जो कितें इश्यू आसा तो तुमी जाता तितले बेगीन सॉल्व करात. कित्याक हो प्रश्न आसा लोकां आरोग्याचो, इतल्या खातीर हांव आनी तो पळय तो मडगांवच्यान हो गेल्लो आसा ताका तो बेगीन हाडचो इतलें हांव सांगूंक सोदतां. एक्सरे टेक्निशियन टेक्निशियन हय तो मडगांव आसा ताका बेगीन हांगा हाडचो आनी ते सगळें सुरळीत सांग्यार चलोवचें. कित्याक सांगे तालुका एक बरो मोठो व्हडलो तालुका तुमकां खबर आसा. तेन्ना विश्वजीत राण्या कडेन विनंती करता की हे जाता तितले बेगीन तूं हो इश्यू सॉल्व कर. आतां पळयात हे न्यू हॉस्पिटल तें हांगा बिल्डींग तयार जावन आसा तरी सुद्दां अजून पर्यंत तेजें उद्घाटन जावपाचें नांवूच येयना. हांगचे स्थानीक आमदार जे सुभाष फळदेसाय आसा तेंची रिस्पॉन्सिबिलिटी आसता की खंय तरी हें हॉस्पिटल जें आसा हें जाता तितले बेगीन स्टार्ट करपाचो प्रयत्न करपाक जाय. तरी सुद्दां तो सुद्दां जायना. पूण हांगा पळयतात की बारीक बारीक सुद्दां दुयेंतां जें आसा तेंची मेडिसिनां मेळना ना, तेंची ट्रिटमेंट सारकें जायना. तशेंच बाकीचे जी सोयी जावपाक जाय त्यो सुद्दां जायना. आतां पळयात हांगा रेफर करपाक स्वता हॉस्पिटलाची एम्बुलन्स ना, खंय तरी गॅरेजीक आसा त्या खातीर 108 आपोवपाक पडटा. आतां हें खंय तरी 108 आपयली जाल्यार खंयी मेजर एक्सिडेंट जालो जाल्यार त्या टायमार खंय तरी 108 पावना अशी ह्यो गैरसोयी जाता. सो विश्वजीत राणे जे हेल्थ मिनिस्टर आसा तेणी खंय तरी ह्या हॉस्पिटलाचेर लक्ष दिवपाची गरज आसा आनी ज्यो हांगा सोयी सुविधा जाय त्यो खंय तरी उपलब्ध करून दिवपाची गरज आसा. हेराल्ड मिडिया खातीर गौरी सतरकर.